तांबड्या रंगाची नकेत्रा भशेन घोसान फुलपी ही फुलां म्हळ्यार पिटकोळ, पिटकोळीची फुलां. दोंगरार, रानान वा सैमसंपन्न जाग्याचेर आमकां ही फुलां पळोवपाक मेळटा. इंग्लीश नांव एक्सोरा, फ्लेम्स ऑफ दी वूड, वेस्ट इंडियन जॅस्मीन आनी हेर जायतीं नांवां आसात. भारतीय भाशांनी जायतीं नांवां आसात, देखीक बकूल, रजना, चेट्टी, रुक्मिणी, पिटकोळ आनी जायतीं. भारतांत खुबश्या जाग्यार सर्रास ही फुलां आमकां पळोवपाक मेळटात. ही फुलां वर्साच्या 12 म्हयने फुलतात. तशेंच ही फुलां मूळ म्हटल्यार रान फुलां, वायल्ड फ्लावर्स. पूण जार्दिनांनी वा वाजांनी तशेंच शारांनी तुमी ही फुलां पळयलीं आसतलीं. पूण तांचे जे मूळ आसा पिटकोळीचे ते रान फुलां कडेच आसा. देखीक ऑर्कीड लेगीत अशेंच फूल, जे आतां आमकां बाजारांत वा जार्दिनांत पळोवपाक मेळटा, पूण तातूंतल्यान बदल आनी प्रयोग करून हें आतां शक्य जालां. पिटकोळीचें नांव ती इटुकली पिटुकली म्हळ्यार ल्हान आनी नाजूक ह्या गुणांक सुचयता. ह्या झाडाची फळां गोल, तांबडी आनी विखारी आसात. पिटकोळी कॉफी झाडाच्या प्रकारांत पडटा. सैमांत खुबशे गजाली आसात, जे मनीस भाग्याचें प्रतीक म्हणून मानता. देखीक पानां, फुलां, पाखां, मागीर ते मोराचे पाख जावं वा क्लोवराचे पान जावं. क्लोवराची हरशीं 3 पानां आसतात, पूण 4 पानांचे क्लोवर मेळत जाल्यार तूं भाग्यवंत. हीच गजाल पिटकोळेच्या फुलाची लेगीत आसा. खरें म्हळ्यार पिटकोळेच्या फुलाक 4 पाकळे आसतात, पूण 5 पाकळ्याचे फूल मेळत जाल्यार तूं भाग्यवंत. भुरगेपणांतलो हो एक खेळ. हाच्या वयल्यान मनशाची नाळ कशी सैमाकडेन जोडल्या ते आमकां पळोवपाक मेळटा. 5 पाकळ्याचे फूल मेळटकच भुरगे खूब खोशी जाता. व्हड जातकच मात अशा ल्हान ल्हान गजाली वयल्यान खोशी जावपाची कला मात आमी भुरगेपणानूच शणोवन बसतात काय? खरें म्हळ्यार अजून मेरेन म्हाका तरी 5 पाकळ्याचे पिटकोळेचे फूल मेळूंक नाशिल्ले. पूण पोरूच्या गरमेच्या सुटयेन म्हज्या भाचरां आनी ल्हान भावंडा वांगडा रानांत भोंवतना हांवें तांकां पिटकोळेच्या फुलाची गजाल सांगली आनी ती पिटकोळेची फुलां लेगीत दाखयली. 5 पाकळ्याची गजाल सांगल्या उपरांत हांवें म्हळें, तुमकां मेळटा जाल्यार पळयात, म्हाका मात केन्नाच मेळ्ळें ना. कांय वेळान म्हज्या एका भाच्याक राजाक पिटकोळेच्या घोंसांत एक 5 पाकळ्याचें फूल मेळ्ळें. खोशयेन उडयो मारीत धांवत म्हाज्या म्हऱ्यान येयलो आनी तें फूल ताणें म्हाज्या मुखार धरलें आनी म्हणपाक लागलो, मावशे, हें फूल घे तुका, लकी चार्म म्हणून. तुका आजुनय मेळूंक ना न्हू गे. म्हाका ताची खूब अपुरबाय दिसली आनी खोशय जाली. परत एकदा पिटकोळेच्या फुला भशेन हांव इटुकलें पिटुकलें जावन सान भुरग्यावरी त्या भाग्यवंत फुलाक पळयत रावलें.